पणजेंत गोवा प्रदेश महिला काँग्रेस अध्यक्षा डॉक्टर प्रतीक्षा खालापान भाजपान बायलांखातीर 33% आरक्षणाक तेंको दिवन लेगीत वेंचणुकीच्या फायद्याखातीर बायलांचं आरक्षण विधेयक राजकी साधन म्हणून वापरता असो आरोप केला. विरोधी पक्षांचो सल्लो घेनासतना नारी शक्ती वंदना अधिनियमान धावपळ केल्यानं केंद्राचेर टीका केली. पारदर्शकता नाशिल्ल्यान आणि मर्यादेंत खास करून पुराय जनगणना नासताना मर्यादा घालपाच्या संभाव्य राजकीय हाताळणीचो हुस्को उक्तायलाय. 2026-27 मेरेन अपेक्षा आशिल्ली जनगणना आणि मर्यादासहित योग्य घटनात्मक प्रक्रिया ह्या विधेयकानं पाळची असें खालापानं भर दिलो आणि चालू वेंचणुकेमधीन खाशेल्या अधिवेशनाच्या वेळीचेर प्रश्नचिन्ह उभी केलं. खऱ्या बायलां सशक्तीकरणापरस राजकी फायद्याक प्राधान्य दिल्याचो आरोप तिने भाजपान केलं आणि तिने म्हणलेल्या राजकी नौटंकीपरस नितळ पारदर्शक अंमलबजावणी करपाचो उलो मारलो. खुबशे आयकपाक येता हालीं मिडियान नारी शक्ती वंदना अधिनियम म्हणून हे सगळीकडे गाजता हालीं आणि सगळ्यांनी तुम्ही ऐकलाच आसतले. आणि ह्या बिलाची चर्चा 2-3 वर्सां पयलीं 2023 खूब जाल्ली आणि हे बिल आतां इम्प्लिमेंट करपा खातीर सरकारान भाजप सरकारान एप्रील 16 ते एप्रील 18 हे 3 दिसाचे स्पेशल सत्र आपयल्लें आसा. आणि हे आतां मेन इतले म्हाका एक तुमच्या मुखार सांगू कशें दिसता की भाजप जो पक्ष आसा पळय ते 24/7 365 डेज ऑफ द इयर फक्त एक इलेक्शन मायंडसेटान वावरता. खंयचीच गोष्ट ते लागू करना जर तांकां राजकीय फायदो जायना जाल्यार. सो आतां सडनली कित्याक हेजें स्पेशल सत्र आमी पळयलें. हे जे विमन्स रिजर्वेशन बिल आसा ते खूब पयलींसून डिस्कशनान आसा. 2023 ते जालें डिस्कशन हालीं, पण तेज्या पयलीं 1992, 1993 अशें तें बिल पास जाल्लें. तेन्नाचे प्रायम मिनिस्टर लेट श्री राजीव गांधीजीन हे बिल एक विमन रिजर्वेशन जावचें पंचायती राज हेज्या खातीर म्हणून पंचायत आनी विलेज आनी कॉर्पोरेशनान तेंचें लागू जावचें म्हणून हे बिल तेन्ना पास केल्लेलें. 1992 जेन्ना ते टेबल केल्लेले 1 वर्स लागलें ते बिलाक. डिस्कशनां जालीं, सेन्सस डिलिमिटेशन हे सगळें जावन खुबशे मुद्दे ओपन फॉर डिस्कशन डिबेट्स जावन ते बिल एका वर्सान पास जाल्लें. तेज्या खातीर आयज आमी पळयता की एक 14 ते 15 लाख महिला एक्टीव पॉलिटिक्सान आमकां दिसतात. 14 ते 15 लाख महिला आयज खंय तरी पंच, सरपंच, कावन्सिलर, चेअरपर्सन अशे आसात. तेज्या मागीर हेच बिल टेबल केल्लेले विमन रिजर्वेशन जावचे असेंब्ली आनी लोकसभान सुद्दां 1996 सप्टेंबरान तेन्नाचे लॉ मंत्री कायदा मंत्री ॲडव्होकेट रमाकांत भाई खलपान हे बिल मांडलेलें. परत तेन्ना सरकार पडलें आनी फुल्ली इम्प्लिमेंट जावंक ना. पण आतां 2023 रिसंटली जेन्ना हे बिलचे डिस्कशनां जाल्लीं सभेन तेन्ना सगळ्या पार्टीनी मेळून ऑल ओपोजिशन पार्टीज आनी सगळे युनॅनिमसली डिसायड जाले की हे बिल बेगींतल्या बेगीन इम्प्लिमेंट जावचें आनी 2024 इलेक्शनाक ते लागू करचे. पण तेन्ना एज पर आर्टिकल 334A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन सरकारान सांगलें की बिला खातीर हे पास जावच्या पयलीं आमकां सेन्सस करूंक जाय. सेन्सस करून मागीर डिलिमिटेशन जावंक जाय आनी डिलिमिटेशन जालें कांयूच हे बिल आमी पास करपाचें आनी तेजें एग्जिक्युशन करपाचें. ते 2026 ते 2027 पर्यंत जातलें आनी तो बिल होल्डार दवरलो. जाल्यार आतां सडनली कितें जालें एप्रील 16 ते एप्रील 18 पर्यंत हे स्पेशल सेशन मागोवपाचें. आनी तुमी टायमींग पळया, इलेक्शनां चालू आसा. तमिळनाडू, वेस्ट बेंगॉल हांगची इलेक्शनां चालू आसा. हे इलेक्शन 25 तारखेर एप्रील आनी एप्रील 29 तारखेर अशी तेंची 2 फेजांनी चालू म्हणजे जातली सुरू जातली. जाल्यार आमचे ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीचे प्रेसिडेंट श्री मल्लिकार्जुन खरगेजी तेंच्यांनी रिपिटेडली
पंतप्रधानाक लेटरां बरयल्ली आसा आनी रिक्वेस्ट केल्ली आसा की इलेक्शनाच्या गडबडीन हे तुमी आतां डिस्कशनाक काडूं नाका बील. कित्याक कितें डिस्कस जावपाचें आसा, कितें भितर अमेंडमेंट जावपाचें आसा, हें कांय खंयच्याच ऑपोजिशन पार्टींक इन्फॉर्मेशन दिवंक ना. So opposition parties are not taken into confidence of what is going to be discussed regarding this bill. So खरगेजीन बरयल्लें आसा लेटरान की बाबा एप्रील 29 जावनी तेच्या मागीर कॉल ऑल पार्टीज फॉर अ प्रॉपर डिस्कशन. कितें आसा, हिस्ट्री आसा भाजपाची, ते एक खंयचे तरी मुद्दो डिसायड करता आनी कसलें डिस्कशन केल्या शिवाय ऑल पार्टीचे कन्सेन्सस घेतल्या शिवाय आपल्याक जाय ती बिलां पास करून घेता. सो हांगा मुद्दो आसा विमन रेजर्वेशनाचो न्हू. विमन रेजर्वेशन जें आसा 33% तें लागू जावकूच जाय. ते काळाची गरज हे बील आसा आनी ह्यातून जशें परत पंचायतीचेर आनी आमी कावन्सिलांचेर महिला लिडर्स पळयतात तशेंच फुडें विधानसभेन आनी लोकसभेनूय महिला लिडर्स सगळ्या कडेन दिसूंक जाय. सो हेजेर खंयचोच डिबेट ना की बाबा ह्यो बील पास करूंक जायना आनी आमकां तो नाका अशें ना. तुमकां पयलींच ते क्लियरली सांगता. सो आयज टॉपीक जो आसा तो डिलिमिटेशनाचेर. सडनली अशें सरकारान कित्याक डिसायड केलें की सेन्सस जावचें न्हू. आतां डिलिमिटेशन कितें? डिलिमिटेशन म्हणजे प्रोसेस जितून एक बाउंड्रीज डिसायड जाता. ह्या विधानसभाची हांगसून हांगा पर्यंत बाउंड्री आसतली, दुसऱ्या लोकसभेची हांगसून हांगा पर्यंत बाउंड्री आसतली. अशें जेन्ना डिसिजन जाता ते सेन्ससाचेर जाता. फाटलो सेन्सस 2011 जाल्लेलो जेन्ना तो काँग्रेस पक्षान घडोवन हाडलेलो. आतां करंट सेन्सस घडूंक नासतना सुरवात केल्ली आसा सेन्सस करपाक. तेंचे सेन्सस करणाचे डिलिमिटेशनचे जे कमिशनर आसा तेंच्यांनीच सांगला की डिजिटल सेन्सस केला आनी 2027 पर्यंत तो कंप्लीट जातलो जानेवारीन. तर अशें आसतना 2027 सेन्सस कंप्लीट जालो काय डिलिमिटेशन करपाचें ते डिस्कशनाक आनी डिबेटाक एक वर्सभर दवरपाचें आनी तशें तें बील 2029च्या इलेक्शनाक पास जावंक जाय आनी इम्प्लिमेंट जावंक जाय. पण आतां सडनली हे सगळें जालां आनी घडटा कित्याक भाजप ह्यो पक्ष फक्त एकूच एजेंडार चलता, तो म्हणजे इलेक्शनाक ब्रावनी पॉयंट्स मेळोवपा खातीर. भाजप पक्षाचो नसता. तांकां खंयच्याच महिलांच्या रिजर्वेशनाचें पडलेलें ना, महिलांक कितें सद्दां जर त्रास जाता तेचेय पडलेलें ना, कसलेच कितें पडलेलें ना. आतां तुमी पळयात टोटल 543 सीट्स आसा लोकसभान. एज पर दॅट 33% रिजर्वेशन त्याच सिटांचेर जावंक जाय. इन्फॉर्मेशन अशी आयला की ती सीट्स वाडोवन 800 सीट्स प्लस करतात. इतलेच जर महिलांचे रिजर्वेशनाचे पडला जाल्यार आसा ते एक्झिस्टिंग 543 सीट्सांचेरूच कित्याक 33% रिजर्वेशन दिना. सो हांगा कितें जावपाचें आसा, जर आतां सेन्सस जावंक ना आनी आपल्याक जाय तशें हेंच्यांनी आपले विम्स एंड फॅन्सीजा प्रमाणे भाजप पक्ष जर डिलिमिटेशन करतले, तांकां जाय जाय तशें कॉन्स्टिट्युएन्सी अनावन्स करतल्यो. म्हणजे आयज गोंयांत 40 आसा, फाल्यां 50 जातल्यो आनी तांकां जर दिसता खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बाबा खंयचें पॉप्युलेशन आसा आमकां आपूण जिखचें ना अशें दिसलें जाल्यार ते आपल्याक जाय ते ऑल्टरेशन्स करतले. सो कंप्लिटली आमची जी फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ इंडिया आसा पळय ताका डॅमेजींग आनी हानिकारक आसा. आमची ऑल इंडिया काँग्रेसची मॅडम सोनिया गांधीजीनूय हेजेर आर्टिकल बरयल्लें आसा की डिलिमिटेशन जर सारके भशेन करूंक ना जाल्यार ते एकदम डेंजरस जावंक शकता. आतां तुमीच विचार करा, जर सेन्सस जावंक ना ह्या महिला रिजर्वेशन बिलान काँग्रेस पक्षान डिमांड केल्ली की SC, ST, OBC महिला सुद्धा तितून इन्क्लुडेड जावची. आतां जर सेन्ससूच जावंक ना, 2011 जाल्ले, करंट पॉप्युलेशन कितें आसा तें खबरूच ना जाल्यार हो अन्याय जातलो. जर एक खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंय ST समाजाचें पॉप्युलेशन चड आसा आनी थंय जनरलाक जर मेळ्ळें तिकेट आनी जर दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जनरल आसा थंय SC आनी ST समाजाच्या महिलेक तिकेट मेळ्ळी जाल्यार ती एक अन्याय जातले. सो टू मेंटेन द फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ आवर नेशन आनी प्रॉपर सेन्सस जावपाची गरज आसा आनी सेन्सस प्रोसिजर चालूय केल्लो आसा. तर आतां कित्याक घाई पडला सरकाराक ह्यो म्हाका प्रश्न आसा. आमची मागणी आसा कित्याक 106 कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट क्लियरली स्टेट्स that reservation for women will come into effect only after
लिमिटेशन इज कॅरीड आउट. हे स्पेसिफिकली बरयल्लें आसा कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंटान, आनी हे 2023 युनॅनिमस